देव बरो दिसती तुमकां सुमेस्तांक तांकां बाबाड्त नातुलो देखून तांचे मदें ताणें चड असर यां केली नात. वै भाव भयणीनो, भावार्थ जावन आसा आमच्या क्रिस्तांव जिणेचो मुळावो वांटो. भावार्थ नासतना देवाक मेसवंक जायना हेब्रेवकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 11:6 थंयसर सांगता. आनी थंयसर पळयल्यार हेब्रेवकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 11व्या अध्यायांत सगळे भावार्थी थंयसर आसात. आनी तांची जिणी भावार्था वरवीं बांदून हाडली. खंयच्याय मनशाच्या संप्रदाया वरवीं न्हय, बगर देवा थंय दवरल्या भावार्था वरवीं तांणी रुपीत केली. देवाक तांणी देखूंक ना जाल्यार देवा थंय भावार्थ दवरून आपली जिणी संवसारा पासत न्हय, बगर सर्गीच्या राजा पासत म्हणून तांणी जियोवन दाखयलें. आज आमकां देव कोण म्हणून कळीत आसा, कित्याक जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयलो, आमच्या मदें तो जियेलो आनी आमच्या पासून ताणें यातन मरण सोंसून तो पुनर्जीवन जालो. आनी ह्या जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरल्यार मात्र आमची भावार्थाची जिणी प्रारंभ जाता. जेजू क्रिस्तांत थावन आमची भावार्थाची जिणी प्रारंभ जाता भाव भयणीनो. पूण जेजू क्रिस्त स्वंत गांवाक वता आसतना थंयसर जेजू क्रिस्ताक पळयलें, हो सुतार असो पूत न्ही, हाचे भाव आमच्या सांगात आसात न्ही, अशें मनशाच्या दिश्टीन जेजूक पळयलें. वै भाव भयणीनो, जर तर आमी जेजूक मनशाच्या सैमांत मनशाच्या जाणवायेंत आमी जेजूक पळयता जाल्यार खंडीत आमकां भावार्थ उपजना. आज आमी म्हणटा जायती मागणी आमी करता, भावार्थ आमकां आसा म्हणून आमी तोंडां दुसारता, पूण केदाळा भावार्थ आमचो जेजू क्रिस्ता थंय आसा तवळ आमी संवसारा पासून जेजू क्रिस्ता लागीं वसना, बगर सासनीक जिवीत जोडूंक जेजू क्रिस्ता लागीं येता. आनी हो भावार्थ कसो उपजाता? भावार्थ शुभ वार्ता आयकल्ले वरवीं आमचे थंय भावार्थ उपजाता. वय असलो भावार्थ कसली भायली अजापां करूंक न्हय, बगर भावार्थ जाय आमकां भितर अत्मीक रितीन एक व्हडलें अजाप जावंक. कुर्सामणी जाल्लें तें वर्तें अजाप, कुर्सार सोडयलेलें तें कार्य, रक्षणाचें कार्य म्हज्या भितर स्विकार करूंक भावार्थ जाय भाव भयणीनो. हें अद्भुत आमच्या भितर जायचें. जर तर भावार्थ ना जाल्यार हें अद्भुत आमच्या भितर जायना. समाधान आमकां जाय, संतोश जाय आनी तृप्ती जायची जाल्यार हो भावार्थ आमकां जाय कोणा वयर? जेजू क्रिस्ता वयर. जेजू क्रिस्ता वयर भावार्थ संवसारी संगती खातीर न्हय, बगर सासनीक जिविता पासत. वय सासनीक जिवीत जोडीचें जाल्यार कुरीस आमच्या जिवितांत जाय. कुर्सा थंय भावार्थ हांवें दवरूंक आसा, तोंडांत न्हय, बगर जेजू क्रिस्तान केल्लें तें मरण मुजें तें जावन आसा, पूण म्हजो प्रतिनिधी जावन जेजू क्रिस्त मरण पावला मात्र न्हय, तो पुनर्जीवन जाला आनी आजून आमच्या सांगाता तो जिवन आसा. आनी भावार्थ दवरले वरवीं ताचो आत्मो आमचे भितर येता आनी तो आत्मो आमकां सता कुशीक व्हरून पावयता, सस्नीक जिविता कुशीक व्हरून पावयता. आज जेजू क्रिस्ताचो उद्देश कसो जावन आसा? आम्हा सर्वां पासत जेजू क्रिस्त आयला आनी हर एकल्यांनी 7 जाणां जायचे, जेजू क्रिस्ताक जाणां जायचे आनी तारण जोडीचें, सस्नीक जिवीत जोडीचें म्हणून आमेन.